and welcome to Prudent Media News. First, a look at the headlines. Government's decision to suspend operation of all mines may result in permanent closure of 20 to 30 mines after verification of documents. In CM, South Goa collector restricts transportation of ore in South Goa. Mine owners accept government's order, ready to cooperate, demand quick restoration of mining operations after verification. Mining dependent people find themselves in trouble, appeals government to save their bread and butter, say they are not part of illegality. Lesgav University ready to tie up with Goa to take sports to international level. Russian University ready to wait for Goa to obtain permission from Ministry of External Affairs. And Goa University ready for tie-up with Russia's Lesgav. Registrar VP Kamath says immediate efforts to set up Center of Physical Education. We have to make good use of Lusophonia infrastructure, says Kamath. And now the news in detail. The fallout of government's decision to suspend operations of all mines in Goa is almost clear. CM Manohar Parrikar, in an exclusive interview to Prudent, has hinted that 20 to 30 mines will be shut down once verification of documents is complete. South Goa collector has issued an order restricting transportation of already extracted ore till all details are revealed before the authorities. Chief Minister Manohar Parrikar has hinted that almost 20 to 30 mines will be shut down once the verification process is completed. He was speaking on the basis of Shah Commission report on illegal mining and the PFC report prepared by him when he was opposition leader. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की म्हज्या हिशोबान एक 50-60 मायनी चलूंक शकता कळ्ळें आनी 20-30 मायनी ह्यो चलपाच्या हाज्या भायर आसात. आतां 50 मायनी हांव फाल्यां हांवें म्हणलें जाल्यार हाजेरूय वावर सुरू जातलो. पर्रीकार 50 मायनी लीगल म्हणटाले, हांव लीगल म्हणना. हांवें म्हणलां की दे आर विथीन द पॅरामिटर्स ऑफ गेटिंग clearances which are maybe lacking. South Goa collector N.D. Agarwal on Tuesday ordered suspension of ore transport. Leaseholders are directed to submit all clearances with respect to already extracted ore within 7 days. Collector has appointed 4 teams to enforce mining and transportation ban. Including mining transport we have stopped, which we earlier permitted. As per that order, the ore which are already mined, already stored in various places, they have to notify to the mining department, and after the verifications, the transportation will be permitted. The teams appointed by the South Goa collector were seen inspecting the mine site. We caught up with one of the teams in Sange. आणि आम्ही सगळे मायनी स्वतः इन्स्पेक्शन करून पळयतात की सगळं बंद आसा मायनिंग ऑपरेशन्स का ना आणि ताजो रिपोर्ट मागीर आमी कलेक्टराक दिवपाचे आसात. A team led by Deputy Collector Narayan Gad inspected mines in Bicholi and Sattari Taluka. There are no mining operations here. We will be visiting all the mines in my jurisdiction in Bicholi and Sattari. All my mamledars also on job. We are accompanied by the police personnel also. We are ensuring that the government order is complied in totality. NGOs and activists get out Pollution Control Board officials on Tuesday. They question officials over air and water clearances to the mines. GSPCB has now called for a board meeting on 25th of September. जवळजवळ पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे चेअरमन, मेंबर सेक्रेटरी पासून बाकीचे सगळे जे ऑफिसर्स आसात हे सगळे जे आसा ते तांकां इंडिक्ट केल्ले आसात. तेंचेर कायदेशीर कारवाई करची अशा प्रकारची सूचना केल्ली आसा आणि जेन्ना अशा प्रकारची कायदेशीर कारवाईची सूचना शाळा कमिशनान केल्ली आसा त्या वेळाचेर ज्या ज्या गोष्टींच्यामुळे बेकायदेशीरपणाच्यामुळे हे कारवाईची मागणी जाल्ली आसा 25 तारीख पर्यंत तुम्ही नवे आसात, चेअरमॅन नवो आसा, मेंबर सेक्रेटरी नवो आसा, त्याच्यामुळे तांकां आसून अजून थोडोसो टायम दिवपाक हरकत ना. Bureau Report, Prudent Media. The mine owners and barge owners have accepted the order. They are waiting for restoration of legal mining operation as soon as possible.
सरकारान खरें म्हणल्यार सगळ्यात बंद करूंक ना. जो पळय ओर काडिल्लो आसा किंवा इन ट्रान्सीट आसा तो परमीट केला ताणें. फक्त आमी डेक्लरेशन दिवंक जाय की कितके टन आसा आनी खंय आसा आनी ते आयडेंटिफाय करतले. म्हाका दिसता सरकाराक तो अधिकार आसा आनी तें केलां तें पळय तें बरें केलां, वायट करूंक ना. कित्याक जर हे आतां डिसिप्लीन जायना जाल्यार फुडें आमकां माल पडटलें आनी हो धंदो बंद जातलो. निदान आतां हो जो पळय ताजो प्रयास आसा तातूंत आमी कॉपरेट करतलेच. सदांच आमी कॉपरेट केलां आनी फुडें कॉपरेट करतले. आनी आमकांय जाय न्ही तो वेवसायाचें नांव कित्याक पेड्यार जालें जाय. शेवटीक आमी वेपारी, आमकांय घरां बायल भुरगीं आहा तांकां आमी जाप दिवचें पडटा. आमी कितें चोर काय डाकू काय गुंड तसलें कांय ना न्ही आमचें. आनी जर लिगल जर चलता बिजनस जाल्यार आमकांय खोशी आहा आनी आमी प्रयास करतले लिगल चलोवपाक. आतां खंय आमी चुकता 40 गोश्टींनी 10 गोश्टींनी चुकता तें आमी मानपाक तयार आसा आनी तें सुदारपाक तयार आसा. आनी सरकारान आमकां दिशा दाखोवची आनी आमी मानतले ताजें. आनी तो एड्युकेटेड एक मनीस आसा, ताजेर आमकां विश्वास आसा आनी तो मार्गदर्शन दितलो त्या हिशोबान आमी चलतले. जे पळय बाकीचे मायनींग ऑपरेशन सस्पेंड केलां ते म्हाका उमेद आसा की जी कमिटी सरकारान नेमल्या ती कमिटी जाता बेगीन ते बेगीन सगळे एग्जामीन करतले सगळे पेपर डॉक्युमेंट आनी जे पळय लिगल कोण आसा ऑपरेटर मायनींग ऑपरेटर तांकां परमीट करतले. After getting the order, we have complied with the order and we have stopped all the operations. This is a very serious decision of the government प्रत्येक वर्साक आनी सगळे भाजी आतां रिपेर जावन सगळे रेडी आसा. सो तेन्ना म्हाका दिसता की दिस इज द रायट टायम बिफोर दीस 5 days they should clear all the papers and allow us to start the business. Otherwise आमकां दिसता की आमकांय भाजी बंद करचें पडटलें. आमचे भाजीचेर खूब लोन्स आसा. वर्करांक आमचे 6000 वर्कर काम करतात आनी वी मे हॅव टू डिक्लेअर लॉकआउट बिकॉज ऑफ दीस. 6 महिने आमी इतले त्रासांत आसात की आमच्या कडेन बँकेचो इन्स्टॉलमेंटनी इंट्रस्ट दिवपाक पयशे ना. बँक वगीर रावता काय कितें? बँक इंट्रस्ट लायता, कंपाउंड इंट्रस्ट लायता आनी आमी सद्या त्रासांत पडिल्ले आसा. आमी बार ओनर एसोसिएशनान सरकारा कडेन मागणी केल्ली आसा की आमचे हे जे 500 कोटी आसा ते तुमी घेयात, तुमी बाजी घेयात आनी हे लोनूय घेयात आनी आमकां आमचो पगार सुद्दां दिलो जाल्यार मालकांक जाल्यार परवडटा. आनी म्हणून हे जे मायनींगचो सद्या गोंधळ चल्लेलो आसा की माननीय मुख्यमंत्री गोंयचे बुद्धिवान आसात, हुशार आसात आनी 18 वरां दिसाक काम करपी आसात. ते आमच्यो ज्यो डिफिकल्टी आसात, आमचे जे कितें प्रॉब्लेम आसात तेची पूर्णपणे तांकां जाणविकाय आसा. म्हणून आमचे आनी आमच्या कामगारांचेर आनी त्या कामगाराच्या फॅमिलीचेर अन्याय जावचो न्ही अशी कसलीच गजाल करचे ना अशें म्हाका तरी दिसता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मीडिया. Mining dependent people have found themselves in trouble with government's order of suspending operations of all mines. People have appealed the government that lakhs of people are dependent on mining in state and government should save their bread and butter. People claim that common man has not done anything illegal and they should not be affected. उजगांव बेल्ट जो आसा तो सगळो मायनिंगेचो हेजेर आमचो चड चलता. हे म्हाजे शिवाय हांव एक ट्रक ओनरूच म्हणून सांगता, जर आनी कोणाची सुद्दां तुमी तर हे घेत मुलाखत घेत जाल्यार ते सुद्दां सांगतले की ट्रक जर तर हे बंद जायत जाल्यार आमकां बरेच त्रास जाता. कांयशे लोक एक 100तल्यान एक 10 जाण सांगतले की आमकां हे नाका म्हणून हे सायडींतल्यान ट्रक. कित्याक हे आमकां येयल्ले दिसा हे अडथळे हाडटा. पूण अडथळे हाडपाकूय बी ह्या हितूर गव्हर्मेंटूच हे आसा जबाबदार. कित्याक तेणी रस्त्याची अजून कांय सर्वेच केली ना की पोर्तुगीज टायमा पासून जे रस्ते आसलेले ते रस्ते तशेंच आसा. मायनी बंद म्हणजे आमच्या ट्रक ओनराचेर सगळें आमचे संकट येयल्ल्या भशेन जाता. तेन्ना ते संकट आमचेर तो हाडूंक दिवचो ना आमकां खात्री आहा. हांव कितें म्हणटा, जर तर हे डंपांक लागून केंद्र सरकाराचें आनी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाचें जर तर कितें जाल्लें आहा, बिस्कटलेलें आहा जाल्यार तें सुरळीत आमच्या मुख्यमंत्र्यान करचें आनी तें आमच्या ट्रक ओनरांक आमकां तो डंप जाल्यार डंप काडून तो आमकां रोजगार दिवचो. काम धंद्यांक तर गाडयो आमकां गॅरेजीन मेळच्यो ना. कितें पयशे वटेन पयशे कोणा पात्रांक ते लोकांक गाडयेच्या पात्रांक तर पयशे मेळले जाल्यार आमकां कोणाक ते दितले पावटे सारके वेवस्थीत. आनी सगळो परिणामूच जातलो, सगळो वायट जातलो सगळें. आमकां भायल्या लोकांचे न्हू आवटसायड ते लोक आपले पोट भरपा लागून हांगा येयल्ले आहा न्हू आनी तांकां हांगासर कांय धंदो जाय जाल्यार ते वयताले आपल्या घरा. आमी उरले ना, मागीर त्रासान पडले ना.
हे जे कितें बिजनेस चालू आसा पळय ते तशें चालू उरचें म्हणून आमकां म्हाका विनंती करता हांव ते हांकां मायन व्हरान तें जाता तितले बेगीन तेंचे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करचे दाखोवपाचे आनी जाता तितले बेगीन मायनींग स्टार्ट जावन सध्या ही परिस्थिती ट्रक ओनराचेर तिकट आयल्या कित्याक हे मायन ओनरूच तांचे जबाबदार कित्याक मायन ओनरांनी आमकां ट्रक ओनर ट्रक हाड म्हटले पूण तांचे व्ह्यूज कितें आशिल्ले आमकां सांगना ताणें तांकां जाता तितले बेगीन ताणें माल काडपाचो आनी एक्सपोर्ट करपाचो इतलें चिंतलें आमचे फुडार चिंतलें ना आतां आमी सगळे ट्रक ओनर त्रासांक पडल्या आज मायनींग जर कुचड्या बंद झाले आमी कुचडे लोक कशे जगतले कामार 7 दिसा भितर सांगता 7 दिसां भितर ते मायनरांक दिवपाक जाय न्ही आतां परिस्थिती अशी जाल्या मायनर जे आसा खूब वर्सांचे कांड खुबशे सोडून दवरलेले आसा तांकां इफेक्ट काय सामान लोकांक आमचे ट्रकवाले जे मिशनरी ओनर बाजारवाले भाजीवाले सगळे इफेक्ट जावपाचे हांगा सीएम रिक्वेस्ट केला अशें आज डिसिजन घेवचे पयलीं मातशें Bureau Report, Prudent Media. It's time for a short break. Stay tuned.